नमस्कार. समेस्त पळोवप्यांक माय मोगाचो उर्बे भरीत येवकार. इश्टानो, वेंचणुकेचे वेध हे सदरान आमी आयज एका म्हत्वाच्या विशयाचेर तुमचे सामकार उलोवपाक जमा जाल्ले आहा. EVM आनी VVPAT ही भारतीय वेंचणूक आयोगा वतीन एक नाविन्य अशे बदल घडोवन हाडला भारत वेंचणूक आयोगाच्या मार्गदर्शना खाला. आनी आमचे भारत देश 1950 प्रजासत्ताक जावन रिपब्लीक जावन 1951-52 ते आज मेरेन विंगड विधानसभा, राज्यसभा, लोकसभा तशेंच राष्ट्रपती उपराष्ट्रपती वेंचणुको घेत आयिल्ले आसा. आमची गोंय विधानसभेची वेंचणूक अवघ्या 4-5 म्हयन्याच्या अंतरान घेतिल्ली वतली आनी त्या संदर्भान हे वेंचणुकेचे वेध ही माळ तुमच्या सामकार आमी घेवन येता. जशें पयलीं सांगिल्लें, आयचो आमचो विशय आसा इलेक्ट्रॉनीक वोटींग मशीन, म्हणजे ताका आमी यंत्र म्हणटात तें इलेक्ट्रॉनीक वोटींग मशीन आनी VVPAT. आनी ह्या विशयाचेर चड उजवाड घालपा खातीर आज म्हजे बरोबर पणजी दूरदर्शन केंद्राचे स्टुडियोन आयिल्ले आसात अजय बाब गावडे, जे जावन आसा उपजिल्लो अधिकारी उत्तर गोंयचे. विंगड वावर ते पळयतात आनी नोडल अधिकारी म्हणून गोंयच्या आमच्या वेंचणूक कार्यालयाक ते हातभार लायतात. त्याच बरोबर वेवसायीक मार्गदर्शक, वेवसायीक प्रशिक्षक म्हणून ITI पणजे हांगा कार्यरत आशिल्ले जयराम बाब पिळवळकारूय आयिल्ले आसात. तुमकांय बी येवकार जयराम बाब. अजय बाब, तुमकां पयलीं सुवातेर हांव विचारूंक सोदतां की आमी पयलीं पळयताले की वेंचणूक आमच्या भारतांत जाताली ती मतपेटयांनी जाताली. बरोबर. मतपेटयांनी जाताली म्हणजे मत तातूंत भितर घालताले आनी थोड्या भागांनी आमी टीव्हीचेर बी अशें पळयलां, तुमीय पळयलां आसतलें, मतपेटयो घेवनूच फरार जाताले. बरोबर. आमी पळयलां पयलीं ल्हान आसतना. कायदो आनी सुवेवस्थेची एक मोठो व्हडलो प्रश्न निर्माण जातालो. बरोबर. आज तातूंतल्यान भारतीय वेंचणूक आयोगान भरारी मारिल्ली आसा अशें आमी म्हणूंक शकता. बरोबर. आनी ती भरारी मारून तांकां दोळे दिपकावपी यशूय मेळिल्लें आसा, संपादन जाल्लें आहा. आज आमी जो विशय आमी घेतला, आमचे पयलीं पळोवप्यांक तुमी सांगा, कित्याक तुमी हे वावर तुमी नोडल अधिकारी लागींतल्यान पळयतात दर वेंचणुकेक. बरोबर. EVM म्हणजे इलेक्ट्रॉनीक वोटींग मशीन हें सामान्य मनशाच्या जे भाशेन ते समजूं शकता सुटसुटीत भाशेन, बरोबर, ताजी व्याख्या कितें? बरोबर. तुमी सुरवात करता आसतना एक बरो प्रश्न काडलो की आमचो इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हांचे मार्फत कितलींशीं वर्सां म्हणजे जे एक कॉन्स्टिट्युशनल बॉडी आसा जे आमचे भारतभर वेगळ्या लोकसभेची इलेक्शनां म्हणात किंवा आमच्या विधानसभेची इलेक्शनां म्हणात, ही इलेक्शनां घडोवन हाडटात आनी ताजो पुराय कारभार जो आसा तो घडोवन हाडपाचो तो तांचेर आसता. म्हणून जर तुमी विचार करशात जाल्यार पयलीं आमी मतपेटी तुमी जे म्हटल्यो खुबशे अशे इश्यूज आशिल्ले आनी आमी ते प्रसार माध्यमांतल्यान पळयताले किंवा आयकताले. आनी ह्या इश्यूंचेर मात करपाक जर तुमकां आमी EVM बद्दल म्हणशात, 1980 सालान पयले वेळार एक MB हनीफा हांणी तो इन्व्हेंट केलो. बरोबर. आनी ताजे नंतर इन्व्हेंट केले नंतर भारत सरकारान ताजी एक डेमॉन्स्ट्रेशन लोकां मदीं मांडलो. तामिळनाडू ह्या स्टेटीन पयलीं तो ताजो एक ट्रायल बेसाचेर केलो आनी मागीर भारत सरकारान भारत इलेक्ट्रॉनिक आमचे जे आशिल्ले न्ही तांचे भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड हांच्या थ्रू IITचे एक्सपर्ट जे आशिल्ले तांच्या एक्सपर्टाच्या वयल्यान तो डिझायन केलो गेलो आनी ताजो आस्पाव मागीर आमी 1989 मागीर 98 आनी 2004 सालाच्यान आमी तो ट्रायल बेसिसाचेर वापरपाक लागले. बरोबर. मागीर 2014 परत लोकसभेची इलेक्शन जाले ते वेळार EVM प्लस आनीक ताका कंपोनंट एड केलो गेलो जो आमी ताका VVPAT म्हणटात. म्हणजे EVM बरोबर आनी पारदर्शिता हाडपाक, ट्रान्सपरन्सी हाडपाक आमी जो हाडलो तो VVPAT म्हणून. सो लोकांक मदीं आमच्या इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाक एक ट्रान्सपरन्सी हाडपाक सदांच वेगळ्या भागांचेर काम केलें. आनी मतपेटी जो आमी पोस्टल आमी जे बॅलट मारून जे आमी पेपराचेर आमी स्टॅम्प मारून जे इलेक्शन करतात ताजे कडल्यान आज आमी खूब पयस पावल्यात. टॅक्नोलॉजी आमी तातूंतल्यान खुबशे लोकां मेरेन वेगळे तरेन पावयतात आनी आज आमी जी EVM VVPAT एक सामकी ट्रान्सपरन्सी हाडपा खातीर हाजो आमी मुद्दाम इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हांणी उपयोग करता. अजय बाब, तुमी आमकां आमच्या पळोवप्यांक सांगले पळया, 1989 हाजो ट्रायल बेजिसाचेर सुरवात जाली. ते वेळार अशें भारतीय वेंचणूक आयोगाक कित्याक दिसलें की हें जें पळय EVM आसा तें
देशभर म्हणजे आमच्यो लोकसभेच्यो 543 कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा, आमच्यो विंगड आमचे विधानसभा आसा, जवळ जवळ हजारांनी आमचे MLA हाजे खातीर वापरता. हातून तुमकां कितें दिसता की आमचे जे पळय भारत सरकारचें जे पळय कॉर्पोरेशन आसा केंद्रीय स्तरा वयलें इलेक्ट्रॉनीक कॉर्पोरेशन, हातून ती मशिनां तांचे प्रोडक्शन जाता, मॅन्युफॅक्चरींग जाता. म्हणटकीर तुमकां अशें कितें दिसता की तुमी वावर पळयतात जें EVMान आसा, जें मतपेटयान नाशिल्लें, तुमी आतांच म्हणलां पारदर्शिता. बरोबर. जेन्ना ही संस्था आमची भेल जी भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड जे हैदराबाद आसा आनी ताजे तांचे मार्फत ह्यो मॅन्युफॅक्चरींग केले वतात. आणि ही रिस्पॉन्सिबिलिटी पुराय इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हांच्या मार्गदर्शना हांच्या ऑब्जर्वेशना खाली जाता. EVM तयार जावच्या पलीकडेन ताच्या तयार जावन ताजो सगळ्या हँडओवर करून स्टेटी कडेन पावता, वेगळ्या वेगळ्या कडेन पावता, ताची एक डिफायन प्रोसिजर आसा, डिफायन प्रोसेस आसा. आतां पारदर्शिता हाडपाक पयलीं आमी कितें मतपेटी मारताले आनी मत मारताले आनी कोणाक मत मारलें हें कळनाशिल्लें किंवा तो खूब ताण आसतालो मतदान प्रक्रियेचेर किंवा पुराय जी आमची प्रोसेस आसताली तेजी खूब ताण. हो ताण कमी करपा खातीर एक अशे तरेची एक इंट्रोड्यूस केली EVM इलेक्ट्रॉनीक वोटींग मशीन, नवीन अशें. आनी ताका अशे तरेन की लोकांक मत मारपाकूय सोंपें, कावंटींग करपाकूय सोंपें. जे वरांची वरां वतालीं, दिसाचे दीस वताले पयलीं, ते आतां हे इलेक्ट्रॉनीक वोटींग मशीन हाडले कारणान पारदर्शिता येयलीच. ताजे बरोबर प्रोसेस जी आसा ती सोपी जाली. कावंटिंगाचें म्हणत, पोलिंग प्रोसेस सुरवातीच्यान पोलिंग प्रोसेस म्हणत, कावंटिंग म्हणत, डिक्लेअर रिजल्ट करता तो करून सगळें करपाक हें सोंपें जालें. म्हणजे मतमेजणी सुद्धा आतां उशीर जायना. पयलीं दिसाचे दीस जे लागताले आज आमकां सकाळी जर सुरू केलो जाल्यार तिळसांज रिजल्ट जाता. जयराम बाब, तुमी एक वेवसायीक प्रशिक्षक म्हणून वावर पळयता आनी तुमी ग्रावंडार जे ग्रावंड झिरो म्हणटा, जे ऑफिशियल्स आसा, जे हे वेंचणूक प्रक्रियेन आमचे गोंय वेंचणूक कार्यालय भारत वेंचणूक आयोगा खाला काम करता, तांकां तुमी ट्रेनींग दिता, तांकां तुमी प्रशिक्षण दिता. आतां हें प्रशिक्षण दिवपाचे तुमचे वेगवेगळे पद्दत कशी आसता जेन्ना तुमी एक EVM कशें हँडल करप? कित्याक तुमचे कडेन जे पळय ऑफिशियल्स येतात तातूंत शिक्षक आसता, तातूंत प्राध्यापक आसता, तातूंत अशे विंगड स्तरांतले सरकारी कर्मचारी आसता, अधिकारी आसता. तांकां तुमी समजावन बेसबरे पद्दतीन, कित्याक तांकांच जर मशीन जर ऑपरेट करपाक येना जाल्यार ते सगळे प्रोसिजर फुडें वचचो ना आनी जशें अजय बाबान सांगलां ती पारदर्शिता येवपाक मुश्कील जातलें. हातूंत तुमी कशें कितें हें प्रक्रियेन कशें फुडें वता? जेन्ना इलेक्शन डिक्लेअर जाता तेन्ना फर्स्ट ट्रेनींग जाता. फर्स्ट ट्रेनिंगेक सुद्दां EVM VVPAT दवरले उरता. थंय आमी तांकां एक्चुली EVM म्हटल्यार कितें? EVM म्हटल्यार इट कन्सिस्ट ऑफ थ्री पार्ट्स. आतां M3 जें येयलां तितून BU बॅलेटींग युनीट, CU कंट्रोलिंग युनीट आनी तिसरो VVPAT, हे 3 युनीट आसा. सो तेंचें कनेक्शन म्हटलें जाल्यार VVPATाचें कनेक्शन इट गोज टू CU वयता आनी BU जो आहा बॅलेटींग युनीट आहा तो VVPATाक वयता. सो पयलीं सगळ्यान पयलीं हो जो प्रिजायडींग ऑफिसर आसता ताका आमी कनेक्शनां दाखयता. कनेक्शनां एकदां तो जालो, कनेक्शनाक तो सामको एक कॉन्फिडन्स येयलो ताका, मागीर नेक्स्ट इज तेचें आमी वर्कींग दाखयता. CU जो आहा, CU ऑन केले उपरांत तेजो सगळे पॅरामिटर्स दाखयता. कंट्रोल युनीट जो आसता इट इज द मेन ब्रेन ऑफ द EVM. तितून सगळें उरता. सो हे जे सगळे जाणा जाले उपरांत मागीर आमी तांकां सिलींग दाखयता, कशें सील करपाचें, कळ्ळें न्हू. मॉक टेस्ट सिलींग जाल्या उपरांत मागीर दाखयता मॉक टेस्ट कसो करप. आतां आमचे पळोवप्या खातीर न्हय, आतां आमचे कडेन डेमो कांय ना हांगा. तुमी तुमच्या सुटसुटीत भाशेन अशें तुमी एक चित्र निर्माण करा आमच्या पळोवप्या सामकार. कित्याक तांकां जशें अजय बाबान म्हणलां पारदर्शिता हे हातूंत फूल प्रक्रियेन पारदर्शिता सामकी येवची हे खिणाक वेंचणुके पयलींच. म्हणजे तातूंत ते तुमी म्हणटात पळय मॉक पोल, हो कसो पद्दतीन हो मॉक पोल जाता, हो केन्ना सुरवात जाता ताजी? मॉक पोल जो आहा तो सकाळीं वेंचणूक सपोज 7 वरांचेर आहा जाल्यार 1 वर पयलीं मॉक पोल आसता. जो उमेदवार आसता तेजे पोलिंग एजंट नेमले वरता. ते पोलिंग एजंटांक आदले दिसा सांगलें उरता की तुमी बाबा 6 वरांचेर या, कळ्ळें. आनी मॉक पोलाक एक 50 कंपल्सरी वोट्स घालपाचे आसता.
त्या प्रमाणे प्रत्येक सगळ्या कॅन्डिडेटाचे येना एक निदान 2-3 तरी येता. हय ते येयल्या उपरांत आमी तांकां मॉक पोस्ट म्हणल्यार कितें सगळ्यांक एक एक मत घालून हय तो जो प्रिजायडींग ऑफिसर आहा तो सगळ्यांक एक एक मत घालता बरोबर. आनी ते तेंची फूल टीम जी आहा ती बरोवन दवरता कोणाक कितले मतां ते घातली ताजे ती. डायरीन नमूद करून दवरचें हय. पडटलें. आनी त्या प्रमाणे मागीर सगळें तेंचो प्रोसेस जालो की मागीर रिजल्ट पळोवपाक जाय न्हू. रिजल्ट पळयतलो जाल्यार CRC म्हणून करची पडटा, क्लोज रिजल्ट क्लियर. ओके. मशीन पयलीं क्लोज करचें पडटा. हय मशीन क्लोज जाल्या उपरांत मागीर सेक्शन येता, रिजल्ट येता. बरोबर. रिजल्ट ते मागीर रिजल्ट काडल्या उपरांत सारकें येता कॅन्डिडेट 1, 2 कितले म्हणजे कितलीं मतां मारलेलीं आनी कितलीं येयलीं. म्हणजे तुमी जयराम बाब अशें आमचे पळोवप्यांक सांगूं सोदता की हातून सामकें फूल प्रूफ हें मशीन. हय बरोबर. कळ्ळें न्ही, फूल प्रूफ. अजय बाब तुमकां हांव विचारूं सोदतां, आतां आमचे जे पळय इलेक्टर्स आहा, जे मतदार आसा, ते विंगड घटक आसा, जातून नेणटे आसा, जाणटे आसा. अशें आमी पळयतात, तुमी पळयलां आसतलें कित्याक तुमी ग्रावंडार आसता, की सामके वयोवृद्ध सुद्दां हे येता, वोटर येता. आतां वेंचणूक आयोगा वतीन 80चे वयर हांकां पोस्टल बॅलेटाची सोय मेळटली अशें आमी आयकलें. सो त्या संदर्भांत तुमी जे पळय हे 18 वर्सांचे ते आमी 98 म्हणूं येता, वो इतलो हें आसता कालखंड वयाचे परिमाणान. हांकां सम्मिलीत करून घेवपा खातीर गोंय वेंचणूक कार्यालय, भारत वेंचणूक आयोगा निर्देशाक सकल हें एक सगळ्यांक समजचें सुटसुटीत पद्दतीन, कित्याक ही प्रक्रिया वचून तांणी ती EVMान ते प्रेस करप आमचो बटन, हे बटन प्रेस करतकच जालें. हे खातीर जनमानसा मदीं, इलेक्टरा मदीं वेंचणूक कार्यालय कितें म्हणून करता? ओके. आतां तांणी सांगलें त्या प्रमाणे तुमकां सांगन दिसता म्हाका की हो EVM जो आसा सादो एक सिंपल आमची एक युनीट मशीन. EVMाक तांगलें म्हणल्यार EVM इज अ होल एंटायर युनीट. EVM एक असो भाग, EVM इलेक्ट्रॉनीक वोटींग मशीन, हाजे भाग CU, BU आनी ताका VVPॅटी आसा. आतां सगळ्या लोकांक म्हाका जनरली सांगन दिसता, खुबशे वेळार आमी हेजेर ट्रान्सपरन्सीचेर उलयता खुबशे वेळार, ही एक सामकी अशी एक वेवस्था आसा जी आमचे टॅक्निशियन्स IIT सारके हातूंतल्यान खुबशे इवन आमी ओपनली हाजेर खुबशी डिबेटूय जाला. इट इज व्हेरी ट्रान्सपरंट. सगळ्यांक पयलीं म्हाका सांगूं जाता, जो 18 वर्साचो नवीन वोटर आसूं किंवा जाणट्यांतलो जाणटो वोटर आसूं, सगळ्यांक सांगूं दिसता की तुमी जें मत मारतात तें मत तुमचें सामकें ट्रान्सपरंटली यू आर वोटींग आनी तुमची सिक्रेसी ती मेंटेन केली वता. आनी हातूंत कितें व्हडलो तुका ज्ञान लागना. जेन्ना तूं वोटर बुथार वता तेन्ना तुजी सगळी ती पोलिंग 1, पोलिंग 2, पोलिंग 3 आनी ते प्रिजायडींग ऑफिसर जो मेंटेन करचो आसता. सगळ्यांक म्हाका सांगन दिसता जांकां वोटिंगा दिसता तें पळोवपाक मेळटा, आमचे जे वोटींग कंपार्टमेंट आसता तातूंत भितर आमी VVPॅटाचो जो बॉक्स आसा तो बॉक्स आनी तुमचो तुमी तो मत मारतात, आमी जाका बॅलेट मारतात, तेजे मत मारतात, बॅलेट युनीट, कंट्रोल युनीट भायर आसता तो हेका दिवपाक. तुमी फक्त ते भितर वतात, बॅलेट बॉक्सार बॅलेट बॉक्स म्हणटा ताजेर सारकी सविस्तार नांवां बरयल्लीं आसतात कॅन्डिडेटाची, जी आमी वयल्यान सपोज केल्लें आसता ताका, आनी आपल्याक आनी ताजे सायडीक ताजे सिंबॉल आसता. हें म्हत्वाचें, नांव, ताजे पार्टीचो सिंबॉल आसता, तो बटन सारको तुमी नांव चॅक करून तो बटन मारलो वता. आतां तो बटन मारले नंतर जाता कितें, हें सगळ्यांक खातीर जाणटेल्यांक, की पयलीं VVPॅट नाशिल्लो, VVPॅटाचो उल्लेख आतां आयला. मुद्दम हांव तो उल्लेख कित्याक करता सांगता, ट्रान्सपरन्सी हाडपा खातीर कितें आनी ही मॉडिफिकेशन केलां. पयलीं आमी मत मारताले, सावंड येतालो आनी मत कास्ट जातालें, आमी घरा येताले. हेच्या फुड्या वचून आनी एक इन्व्हेन्शन जालें तें VVPॅटाचें. VVPॅट कितें हो थोडोसो हांव मुद्दम हांगा उल्लेख करता. मत मारल्या नंतर तें मत तेच पार्टेक गेला तेच कॅन्डिडेट गेला कन्फर्म जावपाक कशें जाता की ते VVPॅटार 7 सेकंदां खातीर ती स्लीप दिसता तुका, आनी तुवें मत मारून तें दिसलें वता आनी सारको तो सिंबॉल, तें नांव थंय दिसता, आनी 7 सेकंद तूं तें पळोवंक शकता की बाबा आपणें जे मनशाक मारला तें मत ताका गेला काय ना, आनी 7 सेकंदान ती कट जाता आनी भितर पडटा. सो हे सगळे जाणटो आसूं किंवा आसूं, एकूच की मत मारचें आपल्यान तें पळोवचें आनी खात्री कर, हातून हें VVPॅट एड केल्लें आसा. जयराम बाब, आतां अजय बाबान VVPॅट म्हणलें, आतां BA, BCom आसता तश्यो VVPॅट जाल्यो, बॅचलर ऑफ आर्ट, बॅचलर ऑफ कॉमर्स. आतां तुमी आमच्या पळोवप्यांक सांगात VVPॅट म्हणल्यार विस्तारान कितें, VVPॅट म्हणल्यार कितें अशें? VVPॅटाचो फूल फॉर्म जो आहा तो आहा वोटर्स व्हेरिएबल व्हेरीफायबल पेपर
वोटर्स व्हेरीफायबल पेपर Paper ऑडिट audit ट्रेल. trial. पेपर ऑडिट ट्रेल. म्हणजे जशें आतां अजय बाबान म्हणलां तशें तांकां मतदार राजा किंवा राणी हांकां पळोवंक मेळटा 7 सेकंदां खातीर तो उजवाड जाता आनी ताचे खंयचे पार्टी का मारला कॅन्डिडेट हे सगळें तांकां दिसता. आतां म्हत्वाचो $1 million क्वेश्चन म्हणटा तुमकांच विचारचें रामबाब. आतां हें जर तांत्रीक बिगाड कितें आयलो मशिनाक, हय कित्याक मशीन म्हणटा तें बिगडूंक शकता, बरोबर. कळ्ळें न्ही. मशिनान जर तंत्रीक बिगाड आयलो जाल्यार आमी पळयता वेंचणुके वेळार की अशे शेकड्यांनी वोटर भायर उबे आसता रांकेन आनी मागीर तुमची प्रक्रिया कशी आसता तें वचून तें रिपेर करप. तुमी एक एडिशनल सबस्टिट्यूट बी तें मशीन दिता काय बिगाड हो व्हीव्हीपॅटानूय येवं येता, वॉटर व्हेरीफायबल पेपर ऑडिट ट्रेल तातूनय येवं येता, मशिनानूय येवं येता, खंयी येवं येता. बरोबर. हय, म्हणजे लोकांचे आमचो वेळ चड वचचो न्ही ते खातीर तुमची टीम हातूंत कसो कितें वावर पळयता. मशिनां जीं आसता प्रत्येक एक बुतार अलॉट केल्ली आसता ते सोडून आनीक रिजर्व मशिनां आसता. आतां हो जो सेट आसा EVMाचो CU, BU आनी VVPAT, सपोज CU फेल जालो किंवा BU फेल जालो जाल्यार फूल सेट चेंज जाता. बरोबर. आनी फक्त VVPAT तर फेल जालें जाल्यार ते VVPATूच रिप्लेस जाता. सो रिजर्व जी आसता रिजर्व आमची असतात. सो बंद पडलें एक दर मशीन खंयचें बंद पडलें जाल्यार तो जो डाटा तो तितकोच सेव जावन उरता, तो खंयच वचना. कळ्ळें न्हू, तो डेटा उरता, डेटा तसोच उरता. आनी 2 मशीन व्हरची पडटली ताणें म्हणल्यार ते टिमीन ना रिजर्व थंयचो जो सेक्टर ऑफिसर आसता तेजे गाडयेन रिजर्व मशिनां आसता. खंयचे बुतार हें जालें की ताका कॉल येता, तो ते मशिनां घेवन ते बुतार पावता आनी ती मागीर कनेक्शन कनेक्ट करून चेंज केली वता. प्रक्रिया चालू जाता. हय, तातूंत कशें जाता जाणा पळोवपाक वचत जाल्यार रिटर्निंग ऑफिसर जो आसा, रिटर्निंग ऑफिसर जेन्ना सकाळची पयल्यान प्री पोल डे जाता ते एक मशीन प्रत्येक बुतार दिलें वता, तांचे फुडें व्हरता आसतना क्लॅरिटी थोडीशी लोकांक येवची अशी म्हणून. आनी प्रत्येक बुतार एक मशीन ते रातचे चड सेटअप केल्लो वता. इवन रिटर्निंग ऑफिसर वचून पळयतात. आमी पयलीं सेक्टर ऑफिसर आनी सेक्टर मॅजिस्ट्रेट जे दिसा प्री पोल दिसा पयलीं आमी सेक्टर ऑफिसर्स म्हणून अपॉयंट केले वतात आनी सेक्टर मॅजिस्ट्रेट म्हणून ते दिसा ताका आमी डेजिग्नेट केलो वता. प्रत्येक कडेन आमी कशें आसा रिजर्व जी आसा ती एका गाडयेन ताणें सांगले प्रमाणे गाडयेन दवरतात, कित्याक सगळे कडेन दवरप शक्य ना, पूण एक पॉयंटार अशें दवरतात वेगळे वेगळे पॉयंटार. इमिजिएटली जेन्ना मशीन फेल्युअर जालो, फॉर एक्झाम्पल CU जालो किंवा BU जालो, ताणें सांगले त्या प्रमाणे आमी पुराय मशीन आमकां बदलचें, फुल सेट बदलचो पडटा. फक्त जर VVPAT फेल जालो जाल्यार फक्त VVPAT बदलतात, तो काडून सायडीर सील करून दवरलो वता. तो इमिजिएटली ताजे कडेन पावयलो वता आनी एंटायर ती प्रोसेस परत रिप्लेस केली वता. फक्त त्या वेळार परत मॉक पोल केलो वता, हे सगळ्यांक सांगपाक म्हाका महत्वाचें. आनी एक वोट मारलो वता परत चेक करपाक नवीन सेटान परत मॉक पोल केलो वता. आनी त्या वेळार जी आमी पयलीं कशें इक्वली मारतात तशें मारना, फक्त हांगा मागीर एकूच मारले वता टेस्ट करप परत ते सारकें आसा काय. आतां जेन्ना अजय बाब आमी EVM पळयता तो तुमी म्हणलें पळया कॅन्डिडेटाची जे कोण कंटेस्टंट आसा तांची नांवां आसता, सायडीन सिंबॉल आसता. हालींच सारा सुप्रीम कोर्टाच्या निर्देशा खाला आमच्या भारतीय वेंचणूक आयोगान नोटा म्हणटा तें एक म्हत्वाचें हाडलां, म्हणजे नन ऑफ दी अबाव. आतां हें नन ऑफ दी अबाव खुबदां कित्याक आमचे तरणाटे वोटर आहा, आमचे मध्यम पिरायेचे आसा, आमच्यो भयणी आसा आनी आमचे सिनियर सिटीजन आसा, सुपर सिनियर सिटीजनूय आहा. आतां हें नोटा म्हणटा तें खंय आसता? आतां मतपेटयो काय ना आमच्यो, आतां EVM आहा. ते EVMाचेर नोटा म्हणटा तें खंय आसता? तो क्रमांक खंयचो आसता? हांव खूब म्हत्वाचो प्रश्न असो समजून, कित्याक खुबशे लोकांक आमी डेमोक्रेटीक कंट्री, वी आर हॅविंग डेमोक्रेटीक सिस्टम, इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया, आनी खुबशे वेळा अशें दिसता की 10 आमचे उमेदवार आसात, 10 कॅन्डिडेट आसात, म्हाका एखादो तो कोण आवडत ना आनी म्हाका ताका मारपाचें ना. अशे वेळार आनीक वेवस्था घातली ती तुमी म्हणटा ती नोटा, म्हळ्यार नन ऑफ दी अबाव, म्हळ्यार म्हाका हे कोणाकूच एका मत ना. हो जो बटन आसा सगळ्यांक शेवटाक आसता, म्हळ्यार कॅन्डिडेटाच्या सपोज 10 आसात, 11वो नोटा आसतलो. नोटा प्रेस केल्यार तुमी तुमचें मत नोटा म्हणून रेजिस्टर जाता आनी तोवूय मागीर काउंट केलो वता नोटा कितले पडल्या काय. अजय बाबा आतां नोटा आमचे म्हणटात पळय न्ही, हे नोटा ही सगळी मतां नोटाची जी आसात पळय ती सुप्रीम कोर्टाक सील्ड एनवलपान बी दिवपाची अशी प्रक्रिया बी भारतीय वेंचणूक आयोग कशें आसा, जेन्ना इलेक्शन प्रक्रिया कंप्लीट जाता आनी ते वेळार जर मागीर इलेक्शन पिटिशन जर कोणी फायल केलें ते वेळार हांचो सगळो आस्पाव घेवं येता, बट तरी सुद्दां ना जाल्यार ती सगळी सिल्ड केली वतात आनी दवरली वतात फॉर अ पिरियड.
त्या पिरियडा भितर जर 6 म्हयन्या भितर जर आमकां जर इलेक्शन पिटिशन आयलें, कोणी फायल केलें चॅलेंजींग दी प्रोसेस, त्या वेळार हाचो आस्पाव थोडोसो घेवं येता. ओके. सो ताजे नंतर ताजे भायर आनी हो ना. नोटाचो आनी हे ना. ना. म्हणजे हो एक आमचे वोटरांचो खातीर हो ही जी पळय नोटा एक मतदारसंघान कितली पडल्या बरोबर. ती पब्लीक जाता खरी, हय पब्लीक जाता खरी, पूण नोटाचे ही एक तांत्रीक बाब आसा. बरोबर. जर नोटा 25% ऑफ द टोटल वोट्स पोल्ड जालो जाल्यार 50%, जाल्यार ते थंयचे मतदान रद्द भितर येयल्ले वता. तशें केलें वचना. नोटा आतां पर्यंत जे आमी पळयलें वता की नोटा जो मारलो वता तो पर्संटेजीस खूब कमी गेल्ली आसा, आनी तशें प्रावधान कोण 100% नोटा मारता अशें आमी आयज पर्यंत पळयलें ना, किंवा 25% आसता नोटाचें ऑब्जर्वेशन आसता, बट तशें इलेक्शन रद्दबाद केलें वचपाचो असो तशें त्या मतदारसंघा पुरते म्हणटा आमी. एका त्या विशेष मतदारसंघा पुरते जर नोटाचे प्रतिशत जर अमकेच संख्येप 100 वोट समज मारले जाल्यार नोटाक जर 50 मतां पडली जाल्यार अशें कितें कायद्यान कितें अशें बरयल्लें बी आसा? तशें ना, तशें कांय प्राविधान ना, अजून मेरेन प्रोविजन ना. ओके. जयराम बाब, तुमी एक तंत्रीक बाबीचे मनीस म्हणून तुमकां तंत्रीकूच प्रश्न विचारिल्ले, तुमकां सोंपे पद्दतीन तुमी हें करतले. आतां हें जें पळय प्रक्रिया EVMची जी आसा तें आतां आमी उलयले, तातूंत कितें बिगाड येता, तातूंत कसो तंत्रीक फॉल्ट आयलो समज, जाल्यार हें मशीन चलता कित्याचेर, आनी हें मशीन दवरप खंय? आतां आमचे वेरियस आमचे पोलिंग पार्ट्यो वता, तातूंत तुमी आतां विंगड आसा, प्रिजायडींग ऑफिसर आसा, फर्स्ट पोलिंग म्हणून आसता, सेकंड पोलिंग म्हणून आसता, थर्ड पोलिंग म्हणून आसता, मागीर एक अधिकारी तो कंट्रोल युनिटूच सांबाळटा अशें आसता. म्हणटकच हें मशीन हातूंत कितें बॅटरीचेर चलता, हें कशे पद्दतीन चलता? CU जो आहा, CUक आनी व्हीव्हीपॅटाक बॅटरी लागता, आनी CUची जी बॅटरी आहा ती जवळ आसपास 1400 स्ट्रोक्स घेता. म्हणजे एक आसपास ती दीसभर चलोवंक शकता, 12 तास चलोवंक शकता हाय आसतना. तशी व्हीव्हीपॅटाचे एक 12 तास चलोवंक शकता. व्हीव्हीपॅटाकूय बॅटरी आसता. सो हें मशीन जें आहा तें टोटली ऑन बॅटरीचेरूच आसता. हय. आनी मागीर तुमी म्हटलें दुसरो भाग हेजो CU जो आहा तो थर्ड पोलिंग सांबाळटा. ती जबाबदारी. जयराम बाब, हें जें पळय मशीन आसता, आतां विंगड मतदार केंद्र आसता, बरोबर, पूण तातूंत तांचे पोजिशनींग ऑफ द EVM, ते बॅलट युनिट, तो कंट्रोल युनिट, ओके, तो उजवाडा सकयल दवरपाक जाय. कित्याक आमचे विंगड प्रकारचे आमचे मतदार आसता, बरोबर, तांकां थोड्यांक जाणटे आसता, पिरायेन आसता, बरोबर. सो तांकां ते सारकें दिसूं जाय न्ही. काळखांक बी दवरलें समज जाल्यार ते तुमचें अशें कशें कितें आसतलें हाजेर? सो ती टीम जी आसता ती अशी बसता की फर्स्ट, सेकंड, थर्ड लायनीन बसता. पोलिंग ऑफिसर आसता ते लायनीन बसता. तेंचे ऑपोजीट आसता तो प्रिजायडींग ऑफिसर बसता. पोलिंग वन कितें करता, जेन्ना वोटर भितर सरता तेन्ना तेजी आयडेंटिटी चॅक करता आनी तेजें नांव घेता. तें नांव सेकंड पोलिंग आहा तो नांव घेता तेजें आनी तेजो सिरियल नंबर नोट डावन करता. थर्ड जो आसता तेजे कडेन कंट्रोल युनिट उरता. तो कंट्रोल युनिटाचो इन्चार्ज आसता. आनी उरलेले जे 2 युनिट आसता, BU आनी व्हीव्हीपॅट, ते भितर कंपार्टमेंटान आसता. ते अशें दवरलेले आसता की थंय उजवाड आसचो पडटा. बल्ब आसतात किंवा असो उजवाडाकूच दवरलेले उरता. जेन्ना तो भितर येता, तो फर्स्ट वोटर भितर येता, फर्स्टा कडेन वयता, सेकंडा कडेन वयता, थर्डा कडेन वयता. थर्ड पोलिंग ऑफिसर जो आसता तो तेजो बॅलट रिलीज करता. बॅलट रिलीज केल्या उपरांत ताका भितर मत मारपाक धाडटा. भितर वचोन तो आपलो जो आसता वोटर तो मत घालता. मत घातल्या उपरांत ताका ती 7 सेकंडान स्लीप येता. स्लीप पळयता आनी भायर येता. सगळी प्रक्रिया जाली. आतां म्हत्वाचो प्रश्न म्हणटा तो आमचे पळोवपी जाण जावपाक, आमकां जेन्ना पळय केंद्रार वता आमी लायनीन उबे आसता रांगेन, खुबदां आवाज येता, घू आवाज येता. आतां कशें कळप की ते बॅलट युनिटान तो कंट्रोल युनिटान तो रिलीज केलो की तुका मत मार म्हणटा तो. म्हणजे ते मत मारले म्हणून धर जालें म्हणून मागीर फुडें कशें परत आवाज येतलो, परत बीप सावंड येतलो? तो मनीस जेन्ना थर्ड पोलिंग ऑफिसरा कडेन वयता तो बॅलट रिलीज करता. बॅलट रिलीज केल्या उपरांत CUचेर तांबडी लायट पेट्टा, तशी BUचेर लायट पेट्टा तांबडी. तो मनीस जेन्ना भितर वयता, वोट केल्या उपरांत वोट करतना आवाज येना. प्रेस केला की मागीर 7 सेकंडान स्लीप येता. स्लीप कट जावन पडल्या उपरांत परत बीप येता. ती बीप बंद जाल्या उपरांतूच
तेन्ना समजपाचें की त्यो दोन्ही लायटी बंद जाता. हय. तांबड्यो लायटी पेटलेल्यो आसता त्यो दोन्ही लायटी बंद जाता म्हणजे वोट तुजो जालो. वोट कास्ट जालो. हय. अजय बाब तुमकां कितें सांगपा हय, आसा? आनीक म्हाका थोडेशे आज मुद्दम लोकांक एक नवीन सांग, आमी आतां न्ही VM3 पयले फावट आमच्या गोंयांत Introduce वापरतले. करतले. VM3 एन एडिशनल ताजें मॉडिफिकेशन करून वापरले EVM मशीन आनी व्हीव्हीपॅटाक आमी ताका VM3 VSG म्हणजे मॉडिफायड वर्जन जाका आमी विज्युअल डिस्प्ले युनिट आशिल्लो तो पयलीं आसतालो, आतां तो आसना, आतां हे तिनूच आसात. आनी हाका लागून हांव नवीन एक पळोवपाक मेळ्ळा. आनीक म्हाका सांगन दिसता की हाका आमी कशें करतात जाणा, पयलीं फक्त 16 बॅलेटींग युनिट आसात पळय, सपोज आमचे कॅन्डिडेट 64 एके जे 16 आसतात, सो आमकां फक्त ते तितलेच लावपाक मेळटा. आतां 24 पर्यंत आमकां 24 बॅलेटींग युनिट म्हणजे 16 × 24 384 कॅन्डिडेट आमी घेवंक शकतात. भारतान असो विक्रम एक कडेन जालो. सो म्हणटकीर जर आमचे 4 आतां 300 कॅन्डिडेट आसा जाल्यार असो आमकां बॅलेटींग युनिट वापरपाचो ह्या VM3 आमकां. आनी हाकाच अनुसरून तुमकां आनी एक प्रश्न विचारूं सोदता हांव. हाकाच अनुसरून तो म्हणजे कसो की एका हातून EVMान कितली मतां हें करूं शकतात? पळय कशें आसा तें सांगताले की EVMान पयलीं जी आशिल्ली 1200 आनी मागीर परत ते वाडोवन ताजो 1500 पर्यंत. सो आमकां जेन्ना खबर आसा की एका EVMान सपोज 2000 मतां आसा आनी आमचे बूथ कशें आसा, प्रत्येक बुथार आमी 1200 परस मतां जास्त करनात. सो 1500 पर्यंत मतां आमी कॅपेसिटी करूं शकता. पयलीं ताजी 1200 आशिल्ली, मागीर ती वाडोवन एडवान्स केल्ली आसा. सो अशे तरेन EVMान ती 1500 मतां 1500 पर्यंत येता. आनी आमचे बूथ कशे आसतात 1000 पर्यंत आसा, 1000 आमकां 1200 वर मतदान जावचें न्ही आमकां खबर आसा. सो कॅपेसिटी आमकां व्हीव्हीपॅटाची 1500 एक EVMाची कॅपेसिटी आसता अशें म्हणटात. आतां हें व्हीव्हीपॅट जें आसा न्ही, हें व्हीव्हीपॅट म्हणटा पळय जयराम बाब, हें व्हीव्हीपॅटाक जेन्ना आमी नवें इंट्रोडक्शन केलां, हातून आतां एरर प्रूफ जावचें, हातून कितें तंत्रीक स्नॅक बी येत जाल्यार बी कशें कितें हें व्हीव्हीपॅटान म्हणटा, EVMान न्हय. व्हीव्हीपॅट सर ते क्लियर कट आसा, तितून कांय ना. वोट घातलो म्हणजे तुवें वोटींग केलें की एक स्लीप येता, 7 सेकंडान ती कट जाता, चल्ली लायट पेट्टा. तितून अशें तांत्रीक अशें व्हडलें बिगाड जावपाचें हें ना, शक्यता कमी आहा म्हणून. एकदां कितें जाता, फक्त पेपर सारको कट बीन जायना जाल्यारूच प्रॉब्लेम जावं शकता, पूण ते मागीर आमी रिप्लेस करता. नाल्यार अशें आनी ताका हें कांय ना, ताका सेन्सर उरता, 7 सेन्सर उरता, ते सगळे सेन्सर तेजें वेवस्थीत काम करता. बरें आसा. अजय बाब आनी जयराम बाब, तुमी जरी आमचे कडेन डेमो ना जालो पूण डेमो पेक्षा बेस बरे पद्दतीन हे तुमी म्हायती दिवपाचो यत्न केलो आनी आमचे पळोवप्या म्हणसर आमचे पळोवपी जे आसात पणजी दूरदर्शन केंद्राचे हे वेद वेंचणुकेचे माळेन तांकां हें निश्चित तांकां पटलां आसतलें आनी ते संख्येन वचून आमची जी पळय उत्सव हो लोकशायेचो आसता जो आतां येवपाचो आसा गोंयांत, तातूंत बेसबरे पद्दतीन आपलें मतदान करतले अशें आमी मानूया. अजय बाब आनी जयराम बाब, तुमी तुमच्या वेळांतल्यान वेळ काडून हे कार्या खातीर तुमी हांगा आयले आनी इतली सुंदर म्हायती दिली. पणजी दूरदर्शन केंद्रा वतीन तुमचे आमी आभारी आसात. नमस्कार. नमस्कार.